सांगचे म्हटल्यार राजी MLA जाल्यार पळय आमी पयलो आमी जे प्रदीप राणे आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर रावन आमी फावंडेशन पयले घातले, पयले इनोग्रेशन केलें तें. काही कारणान पावसाक लागून पावस आमचो डिले जालो, त्या कारणाक लागून हांगा वॉटर लेवल बेस गावता म्हणून कॉन्ट्रॅक्टर म्हणपाक आमकां काम स्टार्ट करूंक मेळना जालें. लास्ट डेट गेल्या म्हयन्यान आमी फायनलायज केलेले की आमी ते स्टार्ट करतले म्हणून. तेन्ना वॉटर टेबल चड आसलेलो. जेन्ना स्टार्ट करपाक गेले पळय तेन्ना एक आतां जशें राजीव बाबान सांगलें की हांगा जो एंट्रन्साकूच एक ट्रान्सफॉर्मर आहा पळय, ती ट्रान्सफॉर्मर एक मदीं येता आनी तो आमकां स्पेशल शिफ्ट करपाक जाय सायडीक. आनी सायडीक जेन्ना करपाक गेले तेन्ना कॉन्ट्रॅक्टर आमचे इलेक्ट्रिशियन हांगा कोण आहा पळय, कोण जे तेंचे कडेन डिस्कशन केलें. तेंच्यांनी म्हटलें की तो कॉस्ट बेर ते करूंक शकना म्हणून. आनी इवन आमचे कॉन्ट्रॅक्टरूय करूंक शकना आनी म्युन्सिपालिटी कडेन कॅश ना. सो हांव दिसांनी तीनूच दिसांनी हांव राजीव बाबाक सांगलें अशें हो प्रॉब्लम हो मायनर प्रॉब्लम आहा, ताका लागून डिले जाता. विदीन इन्स्टंट नो टायम खंय नासतना आमच्या चीफ इंजिनियर आपयलो, पर्सनली इन्स्पेक्शन केलें. विदीन नो टायम म्हणजे आतां इन्स्पेक्शन केलें, आतांच प्रॉब्लम सॉल्व जाल्लो आसा. म्हणजे चीफ इंजिनियर सोल्युशन आमकां बरे भाशेन दिल्लेलें आसा. इवन कॉस्ट तेंच्यांनी बेर करता सांगला. त्या कारणान आमचे कॉन्ट्रॅक्टर सुद्दां हॅपी जाल्लेले आसा. आनी हॅपी जाल्ल्या कारणान आमी मंडे आयज सुद्दां आमी काम चालू करपाचें काम सारकें रेडी आहा. जेसीबी तेंच्यांनी हाडून हाडलेली आसा, मार्किंग ऑलरेडी जाल्लेलें आसा. आमी मंडे बरो दीस आहा, नम्माबाचो दीस आहा, त्या दिसा आमी नाल पडचें ना, काम स्टार्ट करतले सो आज हे इन्स्पेक्शन आमी करपाक लायिल्लें आमच्या लायन अलायनमेंटा भितर तांचो ट्रान्सफॉर्मर येता. तातूंत रांदच्यान एक्सेसूय एक आसा आनी थंय तांची दुसरी 2 आरएमओ दिसता म्हाका, ताका कितें म्हणटात आरएमओ ते मदीं येताले. सो एक्सेसाय कडेन प्रॉब्लेम आशिल्लो. सो आज आमी मुद्दम चीफ इंजिनियराक आपयलो, तूं हांगा येवन मातशें आमकां सोल्युशन दी. म्हणटकच आमचे जयंत तारी सर, चीफ ऑफिसर दीपक नायक, आमचो कावन्सिलर, हे सगळ्यांनी मेळून आमी इन्स्पेक्शन केलें आनी सराक आमचो प्रॉब्लेम कितलो सांगलो. म्हणजे सपोज फाल्यां बिल्डींग बांदता जाल्यार एक्सेसाचेरूच कितें आसत जाल्यार एक तर विजिबिलिटीकूय बरें दिसना आनी तातूंत बिल्डिंगाकूय आमकां तें अलायनमेंट करपाक प्रॉब्लेम जाता. सो ताणें आमकां सोल्युशन दिलां आनी हे दोनूय ट्रान्सफॉर्मर आनी हे दोनूय आरएमओ हे दोनूय फाटल्यान व्हरपाचें ताणें सांगलां. एट देअर कॉस्ट आमी तांकां रिक्वेस्ट केला, कित्याक म्युन्सिपालिटी कडेन तितले फंड्स ना. सो तुमी तुमच्या कॉस्टार करचें म्हणून. फक्त जे सिव्हिल वर्क आसा ते आमी करतले आनी हे दोनूय आमी ट्रान्सफॉर्मर आनी आरएमओ हे फाटल्यान व्हरून फालच्यान नाल्यार परवासून एकदां कावन्सिलरा कडेन डिस्कस करून मंडे ट्युजडे आमी ताचें काम स्टार्ट करता. ह्याच खातीर तांकां आमी मुद्दम आपयले. आनी 2 इश्यूज आशिल्ले वास्कोन इलेक्ट्रिकल कनेक्टेड, सो ते आमी इन्स्पेक्शन करून आयल्या. आनी आय एम व्हेरी थँकफूल. आमचो सीई जो आसा सदांच पॉझिटिव्ह, तो खंयच्या जाग्यार नेगेटीव्ह ताचें हें नासता. सो सगळ्यांची सोल्युशन्स ताणें आमकां दिल्या एंड वी आर व्हेरी थँकफूल टू सीई एंड पावर डिपार्टमेंट, कित्याक तांणी We don't have any problem with this time not sir. I would love to have lunch with you, but time is not. We don't have any problem with this.